FDA धाड घालप चालूच उरतली. जंय जंय कागाळी येता थंय मार्गदर्शक तत्वांची खरपणान अंमलबजावणी करतले अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयल्या. FDAक बेगोबेग कारवाय करपाची मेकळीक दिल्या आनी तांकां रेड घाला तांचो अहवाल सरकाराक सादर करपाची सुचोवणी दिल्या अशें मंत्री राणे हांच्यांनी सांगलां. RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट. FDA रेट्स जातल्यो. FDA आमी स्ट्रिक्टली सांगलेलें आसा की सगळे नियम बी पाळपाक जाय सगळ्या लोकांनी. आर्टिफिशियल कलर्स इन व्यू ऑफ द rising illnesses and we have to be very careful. So FDA director has been very clearly given independently. I am not even asking her anything to see that rates are done. Wherever we receive complaints, they have to be addressed immediately. Safety of the citizens of the state of Goa is utmost priority to us. FDA has been given a free hand to deal with all this and submit a report to the government. Whatever report is given to me, that I will then submit it to the Chief Minister accordingly based on exactly where, what is happening, all these things. We have to be aggressive. Media only brings it to our notice. And तुमच्याच मिडिया कडल्यान आमकां खुबश्यो गोष्टी कळपाक येता. त्यो गोष्टीचेर आमी इमिजिएटली एक्शन घेता. एक्शन हें चालूच उरतलें 365 days. फार्मासिस्ट खंय ना. खंयच्याय शॉपान जर फार्मासिस्ट ऑन ह्युमॅनिटेरियन ग्राउंड केन्ना केन्ना खेडेगांवान बी डिफिकल्ट जाता. तेच ओके. आमी पळोवपाक शकता. कांय गोष्टी ओवरलूक, कांय गोष्टी टू सम एक्सटेंट. मेडिसिन्स जेन्ना दिता मनशाक खबर आसूंक जाय न्हय खंयचे मेडिसीन रेकमेंड आनी हे सगळें दिल्लें आसा. प्रिस्क्रिप्शन वाचपाक कळपाक जाय. म्हणून हे सगळ्या गोष्टी रायट फ्रॉम वन एंगल 360 angle and powers of FDA, I have told them to take strict action and to be vigilant.